सिराकाच्या ग्रंथांतलें वाचप तेन्ना एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो. ताचें उतर सोडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांचो संको उणो केलो. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें मोळाब थांपलें आनी 3 फावटी उजोय सकला हाडयलो. एलिया, तुज्या आजापांनी तूं कितलो मैमेवंत. आपूण तुजे सारको म्हूण कोणाच्यान बडाय करूंक जायत. महोन्नताच्या उतरान तुवें एका मेल्ल्या मनशाक मरणांतलो आनी पाताळांतलो उठयलोय. तुवें रायांक नासाक पावयलें आनी अधिकारींक तांचे खाटये वयले सकला घाले. सिनाय पर्वतार तुवें दोशारोप आयकलोय आनी होरेब पर्वतार शिक्षेचीं फर्मानां. फारीकपण घेवंक तुवें रायांक आनी तुजो जागो घेवंक प्रवाद्यांक मागलें. उज्याच्या भोंवऱ्यान आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जळच्या आदींच शांत करूंक, बापयचीं काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन ओडूंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेलें आसा. जाणीं तुका पळयलां आनी जीं मोगान मेल्यांत तीं सुभागी. कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. एलियाक एका भोंवऱ्यान लिपयलो आनी एलिशा ताच्या आत्म्यान भरलो. सगळ्या ताच्या जिवितांत खंयच्याच अधिपतीक तो भियोंक ना आनी कोणाच्यानच ताका दमोवंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें आनी मरणांत लेगून ताचे कुडीन प्रवाद केलो. आपल्या जिवितांत ताणें विस्मितां केलीं आनी मरणांत ताच्यो करण्यो विचित्र जाल्यो. इतलें सगळें घडलें तरी लोकान प्राचित केलें ना वा आपल्या पातकांक पाट केली ना. देखून तांकां तांच्या देशांतली निर्वसीत केली आनी सगळ्या संवसारार तांकां शिंपडायली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुमी नितीवंत न्हू, सर्वेस्परा थंय संतोश पावा. सर्वेस्पर राजवट चलयता, पृथ्वी उल्लासू. दर्या करावळेचे गांव आनंद भोगू. कुपां आनी काळोख ताचे नेसन, न्याय नीत ताच्या सिंहासनाची बुन्याद. श्लोक. तुमी नितीवंत न्हू, सर्वेस्परा थंय संतोश पावा. एक उजो ताची वाट तयार करता, भोंवती ताच्या दुस्मानांक तो ग्राशिता. ताची जगलवणी पृथ्वी उजवाडायता, संवसार सगळो भियान तरतरता. श्लोक. तुमी नितीवंत न्हू, सर्वेस्परा थंय संतोश पावा. पर्वत मेणां बरीं करतात पृथ्वेच्या धन्या मुखार. मळब ताचें नितीवंतपण परगडटा. सर्व जनांगां ताची महिमा नियाळतात. श्लोक. तुमी नितीवंत न्हू, सर्वेस्परा थंय संतोश पावा. बोंब्या पुजा करतात तीं, आपल्या कुरड्या देवांची बडाई उलयतात तीं, सगळी लजेक सांपडोनीत. सगळे देव ताचे मुखार सरपडतात. श्लोक. तुमी नितीवंत न्हू, सर्वेस्परा थंय संतोश पावा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो तुमकां देवाचीं भुरगीं करता आनी देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारीशें करता. हालेलुया. समाते व परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या सिसांक म्हणालो, तुमी मागतना अनभवडत्यांबरी जायतें बडबड नाकात. यथेस्ट मुनमुनोन मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात. तुमी तांचे बरी करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा. आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी. पवित्र जावं तुजें नांव. तुजें राज येवं. तुजी खोशी जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी.
जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षितांव, तशें आमची पातकां बक्षी. आमकां ताळ्ळें दवरिनाका आनी खोट्यातावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात, तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता.